एज्युकेशन क्षेत्रामध्ये हांवें ह्या वर्सा तरी एक कन्सेप्ट हांवें डिझायन केला आणि हांवें ठरयल्लें आसा वर्साक 50 डॉक्टर हांव दितलो ही शपथ घेतली आसा. म्हणजे 2-3 वर्स लागतले म्हाका. वर्साक 50 डॉक्टर जे आसा न्ही म्हज्या संस्थेंतल्यान म्हजे कडच्यान हांव दितलो आणि 100 IIT NIT लागणारे डॉक्टर हो प्रोसेस सुरू केला आसा. हो एक प्रोसेस म्हणजे तातूंत न्ही तातूंत 10% लोकांना ग्रोथ जाता. परत उरले कितले 90% उरले बरोबर न्ही. तारीख कितें काय आमी आतां परत कालच्या सकयल्यान धरलो बॉटमच्या सकयल सुरवात केली आसा. म्हणजे अशाच तरेच्यो म्हणजे आज ITI म्हणजे करतात काल एक अशेच तरेची आमी ITI म्हणजे नवीन जे ITI स्टुडंट आसा न्ही म्हणजे तो 7वी 8वी 9वी 10वी पर्यंत भुरगो आसा न्ही किंवा 11वी 12वी पर्यंत आसा तो कसो कमोवंक शकता अशा प्रकारचे एक बँगलोर जे आसा न्ही एका फॉरेन कंपनीन जे आसा न्ही एक इन्स्टिट्यूट सुरू केल्लें आसा की इलेक्ट्रिसिटी संदर्भात जो आसा न्ही जो जे सगळें लागण करता आसा न्ही रोबोट पर्यंत ताणें सुरवात केली आसा. म्हणजे जर फाल्यां ट्रायबल सप्लायन किंवा ट्रायबलाच्या बाकी आर्टिकल सेंटर अशे तरेची स्टुडंट आमी उबी करपाची पद्दत जायत ना. सेंटर गव्हर्मेंट जर जालें आसा तर जायत न्ही जाल्यार ह्या माध्यमांतल्यान आमकां लागणारो आधुनीक आतांचे जे फुडें येणारे जे टॅक्नॉलॉजी आसा ताका देणारो पूरक कसो प्रोग्राम दिवपाक शकलो जायत न्ही जाल्यार त्याय मनशाची गरज आमचे खातीर जो 7वी 8वी 9वी 12वी पर्यंत आसा की जो ग्रॅज्युएट आर्ट्स ग्रॅज्युएट जाला आनी आपण शिकलो करता. आर्ट्स ग्रॅज्युएट जाला हिंदी मराठी ग्रॅज्युएशन केला आणि आमकां नोकरी ना आसा. म्हणजे ह्या मनशा खातीर या अशा सकारात्मक दृष्टीने विचार करून आमी करचे पडटलें. हांव विश्वासभाई हांव सगळ्यांक म्हणटा की जर आमी सतरकर समाजाचे अशे बुदवंत जर 100 लोक जर जावन आसत जर जायत आणि ह्या येणाऱ्या फुडल्या काळा भितर आसली की आमकां फुडल्या 10, 15, 20 वर्सांचो एक सतरकर समाजाचो रोडमॅप जर आमी घेवन जातली जाल्यार आमी खूब करूं शकतले. आणि ह्या सगळ्या प्रोसेसाक हांव सतत चिंतन करता. हांव इतलें सांगता म्हजे कडल्यान जी हें आसा जे काय म्हाका जो पावर आसा जो म्हजे आयडिया आसा बाकीचे आसा त्यो 100% सतरकर समाजाक दिवपा खातीर म्हजें यत्न आसतलें. आनी हांव नुसतो भाशण करून गेलो अशें जावचें ना आमकां. आज जर आमी ह्या सतरकर समाज आमी जर असो दीन दिवलो हताश निराश आसलो जाल्यार न्ही श्रमदानांतल्यान सुरू करया. ह्या प्रियो मतदार भागांत आसा न्ही एक सुद्दां मनीस आमची आपली भयण भाव जो आसा न्ही जेका अशा झोपडी किंवा बाकी अशें प्लास्टीक घालून आसा ताजे पूर्णपणे सर्वे करतले. येणाऱ्या 3-4 वर्सां भितर आसा न्ही 100% धर्मांतरेन अशें करूं शकना आमी. हांव इतलें सांगता 50% जे कंट्रिब्युशन आसता तें म्हाजें आसता. म्हणजे समजा त्या घराक लागता आसा जर जायत न्ही जाल्यार 50% म्हणजे म्हाका एक 10 कोटी 15 कोटी 20 कोटी जर म्हाका जर हांगा ह्या मतदारसंघात हाडून जर म्हाका 1 वर्स जावचें ना अशें 2-3 वर्सां भितर आमी करियर आसा ते सगळे पयशे दिवपाची जाय आसा. आणि उरिल्ले कोण आसा तुम्ही सगळे म्हणजे तितले 12,000 लोक करूं शकना. एक तागड्याक हांव एक सायडीन हांव आणि एक सायडीन तुम्ही 12,000 लोक येता मला जबाबदारी कॅप्टन येता मला जबाबदारी हे आमी घेवया आनी करूया. आणि जर अशें जर जालें जर जायत न्ही जाल्यारच आमच्या ह्या महासंघाचेर अध्यक्षाचेर बाकी सगळ्याचेर एक ट्रस्ट उरतलो विश्वास उरतलो आणि तो विश्वास सार्थ करपा खातीर आमी काम करूया आणि तुम्ही करतले अशी अपेक्षा व्यक्त करता. आणि ह्या वाचेर म्हाका आपयले म्हणून हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. आयज सतरकार महासंघाचो दुसरो मेळावो उत्कृश्ट पद्दतीन जाला हांगा. सादारणशे कांय नाही म्हळ्यार 800-850 लोक जाले उपस्थित आशिल्ले. सगळ्याचे खेळीमेळी वातावरण जाल्लें. हांगा कॉम्पिटिशनाचो उत्कृश्ट प्रतिसाद मेळ्ळो. भुरग्यांनी ड्रॉइंग काडलें पळयल्यार सामकें तन भारान वता. गोंयभरच्यान लोक कशे कशे वाटेन हांगा आयले आनी तेंच्यांनी सहकार्य केलें. म्हाजे कमिटी मेंबर हांगा आशिल्ले सगळ्यांनी उत्कृश्ट काम केलें. दीन रात झटोन काम केलें. सतरकार समाजाची अशी जाल्यार भरभर जातली उन्नत जातली. सतरकार समाज फुडें वचपाक वेळ लागपा ना म्हणून फुडें वतलो. एज्युकेशन फिल्डांत सतरकार समाज खूब मुखार सरला. स्पोर्ट्सान मुखार सरला. कल्चर मुखार हें हांगा दाखोवन दिलें आसा. विविध गोंयभर आमचे सतरकर भाव भुरगीं आसा तांकां सगळ्यांक एकत्र हाडपा खातीर हो आयज मेळावो हो दुसरे फावटीचो मेळावो जाल्लो आसा. बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. लोक खुबशे गांव सगळ्या गांवांतसून लोक येयल्ले आसा आनी ह्या क्षेत्रांत आमकां लोकांक एक तेंचे कार्य करता शिक्षण क्षेत्रांत आसूं नाजाल्यार खेळांत आसूं नाजाल्यार फ्रिडम फायटर कोणी आपणाचें योगदान दिलें गोंया राज्य मुक्त करपाक तांकां सगळ्यांक आमी
एक टोकन ऑफ लव म्हणून तांकां एक हें दिला आनी सगळ्यांचो सत्कार केला. असोच हो कार्यक्रम वर्सा वर्सा घडोवपाचो आनी आमचे जे येणारी पिढी आहा जे बरे कार्य करतात तांकां हे प्रोत्साहन दिवपा खातीर हो कार्यक्रम अवश्य वर्सा वर्सा जावपाक जाय. वेगवेगळ्या तालुक्यांनी रावपी जे लोक आसात ते एक कडेन येतात. एक दिसाचो कार्यक्रम जाता. आमचे कोण भुरगे बरे परफॉर्म केला त्यांचो आमी सत्कार करतात. जे आमचे कोण ज्येष्ठ सैनीक आसात, स्वातंत्र्य सैनीक आसात त्यांचो सत्कार करतात. जे कोण आमचे बरे परफॉर्म केल्ले हे आसात वर्सभराचे तेंचे एक एकत्रीत करून तांकां उत्साहीत करप आनी जे कितें तेणें समाजाचे समाजा कडल्यान देणें घेतलां ताचें एक प्रोजेक्शन करप असो एक तेजे फाटलो हेतू आसा. तेजे मुळे बाकीचे आमचे जे स्टुडंट्स आसात तांकां तेच्या पासून उर्जा मेळची आनी ताणें फुडें हें करचें आनी समाजाचें एक ऋण जें आमच्या हाती आसा. म्हणजे जशें म्हणटात की खंयच्याय समाजांत आमी जल्म घेवं पूण ज्या समाजांत जल्म घेतलो त्या समाजाचो आपल्याक गर्व आसपाक जाय. त्यामुळे हो सगळो जो समाजान आमकां मदत केल्या त्या समाजाचे आमी थोडेशे ऋणी आसा आनी ते ऋण फारीक करपा खातीर आमी सगळे एक कडेन येतात आनी हो उत्सव मनयतात. वास्तवीक ओबीसी सतरकर समाज हो खूब ल्हान समाज. आमची अनेक वर्सां पासूनची मागणी आशिल्ली की हो ओबीसीत तेचें इन्क्लुजन जावचें पूण आमच्या सुदैवान त्या हांगसर गोंयच्या लिस्टांत ओबीसी समाज आसात पूण सेंट्रल लिस्ट जे ओबीसी आसात तातूंत आमचें जाल्लें ना. आमचे प्रयत्न आसात. आमकां सगळ्या कडल्यान आमी सगळ्या बायोडाटा आनी सगळो डाटा एक कडेन करून सगळो आमी धाडलेलो आसात. त्यामुळे सेंट्रल लिस्टांत सुद्दां येवचें असो आमचो एक प्रयत्न आसा.